Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रोसून दी. देवा, एक नवो तीरोत्मो मुझे भितर घाल. Isaiah chapter 29 verse 13. सरेस्परान म्हळें, ही पडसा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता, मोंटांनी मात्र म्हाका मान दिता, पूण तांची काळजां मुजे तावन पयस आसात, आनी मुजेर तांकां आसा ती भक्ती फकत तोंडपार केल्ल्या मनशाच्या आज्ञाचे पालन. Ezekiel chapter 36 verse 25 and 26. नितळ उदक हांव तुमचे शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमचे सगळे मेळ्यापणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पात्राचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचे काळीज दितलो. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 115 verse 11. सरेस्परा भियेवन चलतल्यानो सरेस्पराचे विश्वास दवरा, तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. Psalm chapter 116 verse 5. सरेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें बाबरतान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. मुजे रागान जलतल्या म्हज्या दुस्मानाचे तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निबारता. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितसो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Psalm chapter 138 verse 3. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. Psalm chapter 10 verse 12. उठ सरेस्परा, तुजो हात उबार, देवा, दुबळ्या धाकट्यांक विसर नाका. John chapter 7 verse 37 and 38. भलत्या उदकाची सर परबेच्या निमाण्या आनी सरदाबाजीच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या तळ्यान म्हणालो, कोणी ताणल्या जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. पळयत पुस्तक असो म्हणटा, जो कोण म्हाका सतमानता तांच्या काळजांतावन वलत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. John chapter 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी जिवीत, मुजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. John chapter 14 verse 2. म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात, नान जाल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो, हांव आतां वचोन तुमकां एक जागो तयार करता. John chapter 14 verse 20. हांव म्हज्या बापा थंय आनी मुजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमकां समजतल्यात. John chapter 16 verse 20. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेत जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. Matthew chapter 6 verse 34. पाल्यांचे चिंतून कंत करी नाकात, पाल्याची कंत पाल्याक, आईची कंत आजीक पुरो. Matthew chapter 5 verse 6. देवाची खुशी करून बुकेतात आनी ताणयतात ते कितली बागी, ती दादोशी जातेली. Matthew chapter 6 verse 33. देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य.